प्रेस भावांक काळजांतल्यान देबर कर म्हणटा तुमी घेयले आमचे उतराक आनी हो जो मुद्दो हांवें तुमचे मुखार हाडटाय तुमचे माध्यमांतल्यान पयले सुवातेर हांव सांगपाक सोदतां आमचो बाब देविदास सतरकार म्हणटा ताणें एक एप्लिकेशन केल्लें 20 जानेवारी 2025 आनी हांकां आमच्या MLA कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब अंतोल वाझाक सरपंच ऑफ सांकवाळ स्टेटींग दॅट आमचो तो ही कुपांपाज आनी सगळे ते रोड आहाय ते हेणी प्रेस्टेजान ते बंद केले आनी आमकां वचपा मेळना आनी थिंगा हिंगा पुलीस स्टेशन आहा तेजे ऑपोजीट पोस्ट ऑफिस आहलें थिंगा आमी बाब मार्यान येयलो तेणें आपण लोकां सगळे एकठांय केले हिंगा एक मिटींग केली आनी थिंगा आमी मिटींग केलें आनी तांकां दाखयलें कितें हे रस्त्यांची गरज ती आनी तेन्ना तेणी हेंच्या MLAन TCPक तांकां एप्लिकेशन केलें तें सगळें सायड इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां सांगिल्लें तेणी ओडुपी रोड आहा तो ओपन दवरे ते एग्री जाले पूण मागीर तेणी बंद केलें आनी आतां आमी आयकिल्लें ते भाशेन ते थिंगा लोकांक वचपाक बी कितें पास मागताय तांकां कार्ड कोन्न दिताय आनी ही फेसिलिटी कोन्न ही तांकां त्या वदां वचपाक दिताय आज आमची हें कारण कितें ही मिटींग घेवपाक मार्यानान ताबडतोब म्हाका फोन केलो आनी ताणें सांगिल्लें लोकांक एकठांय करया पयलो आमी मुद्दो सांगपाक सोदताय तो ही प्रिस्टेज जी कंपनी येयल्या ती आमची हिंगा हें आमगे बेल्लें काबार करतली आतां आमी पळयलां ते भाशेन गेल्या 2 पावसान हिंगा ते उम्या बिल्डींग आहा थिंगा पावसान त्या तेंच्या टँकाचे डर्टी सगळे सांडास बी सगळे ते हिंग सोटाय आनी आमी पळयलें ते भाशेन तुमचे मिडियांतल्यान तुमकां व्हरोन आमी थिंग दाखयलां पावसान सगळे हिंग सकयल देंवोन येता आनी लोक वचो हो इतलो लोक गरीब लोक बाळो हिंग आपल्याचे दीस काडटा आनी तांकां इतले त्रास जावपाक लागले मागीर ते मिडियाचे दाखयतरीन तेणी तें बंद केलें आतां जेन्ना आमी हो इशू काडलो आनी जेन्ना MLAनूय बी लेटर केल्ली तेन्ना हांव एकू एप्रिशिएट जाता सांकवाळ पंचायताक तेमी तांकां लायसन्स दिवंक ना तेंचो जो प्रेस्टेजान जो पयली फायल येयल्ली ती पास करपाक तेंचो प्रोजेक्ट आमची बोर्ड जातकूच इन्स्पेक्शन जातकूच तुमच्या माध्यमांतल्यान हो रिपोर्ट पावतकूच हेणी सांकवाळ पंचायतान तेंची फायल पेंडींग दवरली आतां तेंची फायल पेंडींग दवरतकूच हे प्रेस्टेज बिफोर द एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत केस घायली तेणी 8 तारखे 8/10/2025 की आमकां लायसन्स दिल ना म्हण आज पासून तांकां ते पयले फायली लायसन्स दिल ना हांव पंचायताक आनी ते पयली कॉमिटीक देबर कर म्हणटा कित्याक तेणी ताबडतोब एक्शन घेवन तांकां एप्रुवल दिवं ना आतां जेन्ना हांव बाब मार्यान आनी आमी उलयताले तेन्ना आमकां कोण येयलो आनी तेंच्यो 5 फायली येयले आनी ह्यो 5 फायल्यो तर पास केल्यो आमचें आख्खें बेल्लें काबार जातलें आनी तुमकां लोकांक कळटलें ही फायल ही पयली येयलो ती फायलीचो पेंडींग आहा आनी आतां आनी 5 तेंच्यो पंचायतां येयलो हाय सांकवाडेच्या आतां सांकवाडे पंचायतान सरपंच ना डिप्युटी सरपंच ना सो ताका लागून त्यो फायलो पेंडींग आहाय पूण आमी आतां आयकिल्लें ते भाशेन की थिंगा एडमिनिस्ट्रेटर काडा आनी हो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणपा सोदिता की विथीन 15 days पास फायल हॅज टू पास आतां तेजो फायदो घेवपाक सोदताय ही प्रेस्टेज फायदो घेवपाक सोदता पंचायत सरपंच आनी डिप्युटी सरपंच ना आमी गोवमेंटाकडच्यान ही फायल पास करपाक सोदताय तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी स्ट्रॉंग सांगूंक सोदताय BDO डायरेक्टर ऑफ पंचायताक आनी जो कोण एपॉयंट केलो आहा एडमिनिस्ट्रेटर ताका की हो लोक आख्खो लोक तुमच्या पंचायतायेन बसतलो जो तुमी तर तांकां फायल ह्यो पास केल्यो की हे पंचायत बॉडी जाशे हुणे आनी न्यू पंचायत बॉडीन देखून ह्यो 5 तर फायल्यो पास केल्यो हो आख्खो लोक तुमच्या पंचायतायेन बसतलो तुमकां वॉर्निंग दिताय की हे प्रेस्टेजाक तुमी येयाय आनी लोकांक डिफिकल्टी चोय आनी मागीर कळटलें बाबा हो प्रोजेक्ट हिंग चलता वो कितें तो ही ज्वारी एग्रोकेमिकल लुगार जो दिलोलो आमगे जाणारांनी लोकांक तो फॅक्टरी घालून आनी लोकांक थिंग काम मेळटा तो हो पोतून इकून दिवं ना
पूण आमी इतलें मागताय तुमचे कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या जी प्रेस घेवपा कारण एकूच ह्यो फायलो ज्यो पंचायत येयले नेयो 4 वा 5 कितें त्यो फायलो तुमी पास केल्या आमी हो सगळो लोक पंचायतीन बसतलो आनी हे डायरेक्टर आनी BDO आनी कोण एडमिनिस्ट्रेटर आहा ताका हें प्रॉब्लेम जातलें. सो आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगताय. आनी दुसरें आमी सांगूं सोदता आज आमचे शेतां ताचो आमगे शेतकार आहाय म्हजो कमिटी मेंबर आहा वचय बॉब जुदास. सो आज ते आमकां सांगताय की आमी दुसरे पाटी आनी शेत रोयनाय कित्याक सगळे शेतां उदक पड सिवरेज येता. आतां ही सिवरेज खंयची जे आतां ज्वारी एग्रोकेमिकल आहा तें वयर आहा आनी आमी सकयल आहाय आख्खें जें कन्स्ट्रक्शन जें येयलां तेंची सिवरेज न्हू सगळीं उदकां येता वचर पुरीस आहा त्या पुरसा कडेन इसली घाण माता 5-6-7 वरांचेर. सो आमकां हें जाता बींग एज आम प्रेजिडेंट ऑफ शेतकार असोसिएशन पालीचो. सो ते सगळे येता आनी म्हाका सांगता आमी कितें करया आमकां आनी रोवपाक आमकां नाका नेक्स्ट टायमाक आतां 4 दिसांनी आमी शेत काडले आनी ते रोवपाक सोदना. जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इतली फेसिलिटी दिता की ह्या युथान ते शेत कोण पोट भोच म्हूण आनी हे असल्या मनीस येवन तर आमकां तर डिस्ट्रॉय कोताय. सो सरकारान हें चोयचें की आनी असल्यो तरी वस्तू येताय त्यो बंद करच्यो. रस्त्या प्रॉब्लेम आहा तांकां सकयल आहाय तांकां लोकांक वयर वचपाक त्रास जाताय. आतां आमी रस्त्या लागून न्हू हांव इतलो भोंवता हिंगा कांट्यां जो रोड आहा 80 इयर्स जालीं तो रोड जायना आनी एकामा लागून न्हू आमी जायते डिपार्टमेंट हांव MLA बाराबर बी भोंवता. सो आतां आमकां एक आश्वासन दिलां गव्हर्मेंटान की जे रोड म्हाका NOC दिनाय थिंगा तेंचे ते कितें आनी कसलो रूल काडाय आनी एक 3 मीटर रोड करपाक ते तयारी कोताय. आनी हांव तांकां सांगता की थिंगा कांट्यांचो तो रोड जालो विदावट NOC. सो आमी होवूय रोड करपाक तुमकां हांव मुगे उतर दिता तो जालो कित्याक गव्हर्मेंट म्हणटा आतां म्हाका हें दिनाय NOC दिनाय. आतां NOC दिनाय जाल्यार सरकार म्हणटा ही जी हावज आहाय ती रेगुलरायज कोतलो जायते सांगता पूण घरांक वाट ना जाल्यार ते घरांक वयतलो लोक केसो. सो ताका लागून आमी येतसां भोंवताय MLA बाराबर हांव जायते कडेन वचून भोंयलां आनी जो तो रोड जालो कांट्यांचो हे भाशेन NOC नासतना होवूय हांव हिंगा सांद्रेल्या म्हणटा तो रोड करपाक हांव MLA घेवन हांव मुखार सरता. देविदास सत्तरकर. आनी आमी शेता लागून आमची मिटींग पयली घेतलेली आनी तशेंच आतां वयर पयले 25 जानेवारी 25 हांगा वाट बंद केल्ली आनी लोक चलोन वयताले. तेन्ना आमी फुडें सरोन पंचायती लेटर केलें आनी MLA लेटर केलें आनी MLAन मागीर TCP डिप्युटी कलेक्टरा मामदारा बीन आपोवन थंय तिंकां आपयलें आनी ती वाट हें करून घेतली पोस्ट ऑफिसा कडेन जुवारीनगर. आतां हे आमी शेतकार इतली वर्सां शेत रोयता पूण आतां हिंगेलें उदक येवन येवन सारकें आमकां शेत रोवपाक मेळना आनी हेजे मुखार आतां शेत रोवपाची ना आनी उदक इतली डटी जाता की पांय घातल्यार पांयां फोड बीन येता लोक वचपाकच सोदना शेतां. तेन्ना आमी ही आतां मिटींग मागयल्या आतां MLAक सांगलेलें आमी MLA येवपाक पावना. आमचो बाब येयल्लो आहा रोगोजी येयल्लो आसा ते कितें तें सांगतलें. म्हाजें नांव शांती. हांव हांगसरल्यान ल्हानपणाच्यानूच रावता. आतां म्हाका 70 वर्सां. 70 वर्सांच्यान हांव ह्या गांवांत रावतां. म्हाजी फॅमिली हांगा रावता. म्हणल्यार आमकां पयलीं बाजार नाशिल्लो येवपाक वचपाक हीच वाट आशिल्ली. बात्यान घेवन वचपाचें माथ्यान घेवन वास्कोसून बाजारांतल्यान हेच वाटेन आमी देंवतालीं. तर हे वाटेर आतां हे बिर्ला जाय सर हें जाय सर आमकां खूब प्रॉब्लम जाला. आतां प्रॉब्लम जालें म्हणल्यार कितें आमकां अशें कोण आसा तेंकां गाडी ना तेंकां कितें करतालीं कोण गाडी आसा ते गाडयान वयतालीं आनी कोणा कडेन गाडी ना ती आमी चलोन वयतालीं. जाल्यार आतां आमकां सामको प्रॉब्लम जाला. आतां आमकां चलपाकय वाट ना आनी खंय येवपाकय वाट ना. कित्याक आमकां इतली त्रास जाता आतां आमकां येवपाक वचपाक. जाल्यार हे आतां शेतांचें एक प्रॉब्लम. शेतांचो व्हडलो प्रॉब्लम. सगळीं शेतां आमची पाड जाल्या. सगळीं शेतां आमी रोयतालीं तितलीं शेतां आमची पाड हांगा जाता. कितें करपाचें आतां गरीब आमी इतली गरीब आमकां आमच्या एरियान असो व्हडलो लोक कोण ना मोठो लोक कोण ना सगळो गरीबूच काम करून शेतां पातां रोवनूच पोट भरपाचें आनी आमकां कांयच हांगा ऑप्शन ना. फॅक्टरी घातलेली पूण आमकां लागून फॅक्टरी घातलेली खंय आमची पुर्वजां उपास करून जाणटी सगळीं मरोन गेलीं. फॅक्टरी म्हणजे आमकां आमच्या भुरग्यांक काम मेळटलें म्हणल्यार आमच्या भुरग्यांक आतां काम आसा. काम कोण करता कोण पोटां भरता आतां हांगा येवन. भायलो लोक सगळो आमी म्हणटा आमकां एक कित्याक जाल्यार आमी खंय बसीन बसून गेले जाल्यार आमकां थंय एक रिस्पेक्ट ना. कित्याक
ती पटापटा करून उलयता सगळो लोक उबी जाता कित्याक आतां आमची भुरगीं बाळांनी आतां मुखार ह्या पिड्यान कितें करपाचें अशी तर ही सगळी तर तेंच्यांनी विकून चल नाका जाल्ले लोक येयले जाल्यार ह्या आमची भुरग्यांनी मुखार कितें करून जियोवपाचें तेंची मुखार त्याक लागून हे आमकां हें नाका हांगसर हांव तुम प्रेसा भाव आमगे सगळ्यांक कडजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमगे रोखोची सरान फोन मारलो आनी तुमी येयले आनी आमगे गांवच्या लोकांनी आमकां आपयले की तांकां खूब प्रॉब्लम जाता आतां आमी माया 2 तारीखाची तुमकां थोड्या वक्तान हांव मेळोन दाखयता आमगे शेतां हिंगाची माया 2 तारखेर शेतान डिंबर उदो आहा सो हें उदक नॉर्मल न्हू माया 2 तारखेर शेतान डिंबर उदो आसपाक हिंगा एक देखून शेत रोवपाक मेळना आनी पांय तर तितूंक घायले आमगे बाब सातारकारान सांगलें ते भाशेन आख्ख्या पांया फोड येताय आख्ख्यांचे वयलें उमियाचें स्लाजाचें उदक देंवन गांवां येता आनी वयर त्रास कांय जायना त्रास जाताय सकयल गांवां लोकांक इतू त्रास जाताय की लोकांक शेतां वचोंक मेळना वो कितें काम करूंक मेळना शेतां ती शेत आसोन पाड पडलें एक उमिया लागून उमिया 300 350 फ्लॅट आहाय हे फ्लॅटान लागून हे स्लाजा आख्खें उदक देंवन येवन आख्खी शेत बंद शेत पिड्यार जाली गांवांनी आनी उरना आमगेलो बांयचें उदक पिड्यार जाली हिंगा सो आमकोडे ऑप्शन ना जायन आतां ही मिटींग आमी आपयल्या हेजे पयलीं लेटराय केलो हांय हेजे पयलीं आमी इन्फॉर्मूय केलो पूण तेंचें एक्शन कांय जायना आनी जुना म्हयनो जसो जायत येता आख्खी स्लाज लिटरली वेस्ट देंवन लोकांच्या देरान पावता सकयल हेजे पयलीं हांवें इन्स्पेक्शन केलो पूण एक्शन कांय जालें ना तेंगे STP प्लांट उमिया चलता चलना तें आमकां कांय खबर ना आनी आतां आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें ते भाशेन आनी 400 फ्लॅट हें प्लॉटां एप्रुवल येयला सांकवाड पंचायतींत आनी उणें 70 विलांचे हे 70 विला वीथ स्विमींग पूल आहाय सो एका उदो लागता कितून तें चोवपा जाय हे 350 आनी प्लॉट जातकीर हो सकयल आमगे गांव वेलसांवचो तो उत्तो जाल्यार आमी चोवपा जायो ते आतां एक उमिया प्रोजेक्टाचे आख्खो शेत आमगे बुडोवन काबार जालें एक शेत रोवपा मेळना वेलसांव अशी कांट्यां पाली म्हणटाय तशी ते सायडीन ही सायडीन सो मुखार आतां एक आटी आमगे रस्तो बंद केलो आहा तेणी आमगे हुरीस आहा भितर आनी सेकेंडली जोरी आहा थिंगा देरोड म्हणटाय ती थिंगा कोणाच्यान चलोन देखून वचपाक ते त्रास कोत्ताय मनशांक ओके आतां कोण मुजे असो गेलो रोखोजी सरा असो गेलो जाल्यार तांकां ऑप्शन आहा वचपाक पूण साद मनशाच्यान थिंगा वचोंक जायना एक गोरवां आसलें हो 5 आनी वेलसांवचो तेका भितर सोडनाय त्या गोरवां सोदून देखून वचपाक थिंगा हे भायली समज तर इतू आमकां हें त्रास कोत्तोले आनी हेजे मुखार जेन्ना तेंगे ते 350 प्लॉट डिवेलॉप जातले आनी 60-70 विला जातले वीथ स्विमींग पूल पयलीं सुवातेर आमकां बिल्ला आनी गांवांत 2 दिसांनी एक दीस उदक मेळटा इतू स्कॅसिटी आहा उदकाची आनी सेकेंडली हो आमगे ट्रेडिशनल जे एक्सेस आहाय ते तांकां पंचायतीक हांव क्लियर काट सांगूंक कोत्ता पंचायती हांव घेवन मिटींगेक येयलोली शेतान लागून पूण जेन्ना तुका आमगे ट्रेडिशनल एक्सेस आहाय ते मेनटेन कोन्नाय स्पेशली कुपां पाज आनी ती पाज आमगे रांपणकारचे नुस्तें घेवन वयर वयताय ती ह्यो तर दोनी मेनटेन कोन्नाय आमी कितें पास जावपाक थिंगा दिवपा नाय आनी आमकां इतू व्हडलो प्रोजेक्ट नाका आमगे गांवां ऑलरेडी ओवरलोड जालो आहा बर्डन जालो आहा आनी आमकां तें सस्टेन करूंक जायना आनीक सो आमगे इतलो डिमांड आहा की ऑलरेडी एक उमिया लागून इतली शेत पाड पडलो हांवें आनी पाड पडलो नाय आनी कोण सांगता हांव बेश्टून वयता तेणे म्हणून विचारप हाल येवपाचें हांव शेतान दाखयता तांकां कितू उदक आहा ते शेतांनी माया म्हयन्यांत आतां रोखोजी सर वय तुका सांगतलो कितें आहा तें पूण आमकां इतलें सांगपा जाय की आमगे ट्रेडिशनल जितले एक्सेस आसलोले ते आमकां मेनटेन करूंक जाय ही कुपां पाज कित्याक वयता थिंगा पोतरी मान बंद केलो हांवें आमगे गोरवांच्यान न्हय म्हण हिंगा सकयल गोरवांच्यान भितर वचों जाता न्हय म्हण भायर येवपा जाता आनी येश न्हू की प्रॉपर्टी पयलीं सावन प्रेस्टिजाक दिलोली ही प्रॉपर्टी दिलोली जुवारीक फॅक्टरीक ओके ही प्रोजेक्ट हांवें प्रोजेक्ट हाडपा हो लुगार दिवना कोमदादीचो रावल्या सुमार 50 वर्सां जालीं आनी हो आमगे फुरीस आतां वयर 2 फुरीस आमगेले लादीन कोत्ताय मरसानोस ते फुरसाक वचोन जायती त्रास कोताय ते आमकां आनी आतां आमकां लादीन करपा तांकां पर्मिशन घेवपा पडटा फाटलीं वर्सां आमकां कोणाक सांगून पर्मिशन गेलोलें आनी आदी कसो पडटलें तें लादीन करपा दिना आमकां हांव मागोत ते कडेन आमकां एक्सेस आसा आमकां ते सोडल्या पुरो म्हूण आनी आमगे शेतकार एसोसिएशना हांव एक एटर्नी आहा शेतकारांक प्रॉब्लम जाता आमगे इतलो की उदक पयलीं आसून रावनासलो उदक उरना नासलोलें माया म्हयन्या सारकें सुकतालें आतां माया म्हयना जून ना उदक सुकोना आमगेलें शेतां उदक कंटिन्यू येयत रावता उम्याक जाय सोन आमगे उदका लागून चड त्रास जाता आमगे उदकाक आनी उदक येसो उदक ते बरें न्हू वास मात तेसोलें आनी केन्ना येता हुंचे येता आमकां कांय कोणा एक्सेस येता पूण हुंचे येता ते कोणा ते कंटिन्यू येयत रावता आनी उदक रोखडें पडटा आमगे बांदलो उदक सुकत वयता हे टायमार आमगे सुकत वचपाक चड जायत वयता हांव मागोता ते कडेन ते मातशें आमगे उदका लागून मातशें आमकां कितें हेल्प करचें MLA सांगलो आमी MLA सांगोत कोत्ता म्हणटा गेल्या दिसा आमी उलोवन येयल्ले ते केन्ना कितें सोडटा तें खबर ना आनी डायरेक्ट पावसान ते डायरेक्टली सोडटा उदक ते सारकें मागोता MLA कितें आमकां एक्शन तेजें उलोवन कितें एक्शन घेवपा लागोता मागता MLA